So सध्याच्या गोंयान political situation after dropped out of Govind Gowde from cabinet. What do you say, sir? First of all, the decision is taken by Honorable Chief Minister प्रमोद सावंत. सो तातूंत म्हजें स्वताचें हें काय ना, पक्ष ह्या नात्यान तो घेतिल्लो तो जो हें सांगपा म्हळ्यार तो निर्णय मुख्यमंत्र्याचो. तांणी समन्वय जो आसा तो पक्षा कडेन दवरला, केंद्रांतले लिडरां कडेन दवरला आनी त्या समन्वयान डिस्कशन आनी बाकी सगळ्यो गजालींचो हे निर्णय घेतले गेले वतात. सर आता नेक्स्ट मिनिस्ट्री कोणाक मेळटली हे चर्चेन आहा आनी BJPन वुमन MLA सुद्दां आहा. कोणाक BJP वुमन MLA मिनिस्ट्री मेळोंक शकता? मुख्यमंत्री ह्या सगळ्या संदर्भांतल्यान योग्य तो निर्णय ते घेतले. पक्षा कडेन वारंवार आमचें हें जाताच, म्हणजे बसतात. आतां ह्या दिसान तरी कोर कमिटी जावन आपण सगळे एकठांय जावन सगळे बसतात आनी ताजेर योग्य तो निर्णय आसा तो पावयतात. समाजान कितें घडटा, भारतीय जनता पार्टी म्हणून आमी लोकां कडेन वचत आसतात. कसले कसले कार्यक्रम उठसूट म्हणजे ते मागीर पक्षान दिल्ले कार्यक्रम आसात तेन्ना पक्षाच्या कार्यकर्त्यांच्या प्रतिक्रियेच्या द्वारा आमकां अनेक गजाली ज्यो कळटा त्या हातूंत ते फिल्टर करून वेवस्थीतपणे सरकारा कडेन ताजे पावती करप आनी ह्या हातूंतल्यान भितरल्यान समाजान ते काम जावचे खातीर प्रयत्न करप आनी ताजो रिजल्ट जो आसा तो परत आमकां भारतीय जनता पार्टीचे बेज घट करपाक मेळचो हो उद्देश आसता आनी अकॉर्डिंगली आमी सगळें सांगत आसतात. आनी म्हाका दिसता ह्या हातूंतल्यान जे निर्णय आसा लोकहिता खातीर देश हिता खातीर ते मुख्यमंत्री घेतात आनी तो तांचो दायरो आसा तातूंत घेतले. थँक्यू सर.